बीजेपीच्या कॅन्डिडेटान जो आयज भरपूर मतांनी जिखून येयला, कशें पळयता सिच्युएशन? खरें म्हळ्यार पयली गोश्ट म्हळ्यार मोदीचे सगळे मोदी खातीरूच आनी सीएमान जो उलो मारलो त्या उलोवण्याचेर सगळ्या पेडणेकरांनी आनी आमी सुद्दां लोकां मदीं सांगून कितें बाबा ही गरज आहा आमच्या राष्ट्रा खातीर आनी तशें आमच्या स्टेटी खातीर आनी सीएमाचें नांव हें करपा खातीर तांकां रिक्वेस्ट केल्या खातीर लोकांनी खरीच त्या उमेदीन हें घातलें. कितें जालां पेडण्यान लोकांची निगेटिव्हिटी मातशी वाडल्या बिकॉज ऑफ आमदारा खातीर ती आमी पॉझिटिव्हिटी करपाचो प्रयत्न केलो आनी लोकांनी त्याचो रिजल्ट आमकां आयज दिलेलो आसा. सो हे जी विक्ट्री आतां मेळ्ळ्या ती आमदारा खातीर मेळ्ळ्या अशें म्हणिना तुमी? ना ना अशें न्ही, हे पेडणेकारांनी दिलेलें आसा. कितें आसा आमदारा हांव म्हणना कितें आमदारान दिले दिवना अशें म्हणना, कितें आसा पूण पेडणेकारांनी दिलेलो आसा विजय आनी ताका लागून कितें त्याच्या बद्दल जी निगेटिव्हिटी जे आमदारा बद्दल आसा ऑलरेडी पेडण्यान तरी सुद्दां आमी ती पॉझिटिव्हिटी करपाक एक प्रयत्न केलो आनी ताका साथ आमची सीएमाची मेळ्ळी म्हणून हांव आमदाराची कसली नेगेटिव्हिटी आसा थिंगा? कशें आसा काम करूंक जायना, कनेक्टिविटी जायना, कम्युनिकेशन जायना. सी इट इज अ कम्युनिकेशन. जर कम्युनिकेशन ना जाल्यार आमदाराचें काम कशें जातलें? वन सायडेड जाता, ताका लागून तरी प्रॉब्लेम आहा. तुज्या लोकांनी आयकलें म्हणून आतां तुमकां फुडार कितलें बरें पडटलें? सी फुडाराचें जालें आमी आमचें काम चालू आसा. इलेक्शन जालें तरी आमी काम चालू आसा आनी चालूच दवरतले जेणे करून फुडले मागीर विचार करपाक जाय. पण तुमचो आमदार आसा, तुमचो आदल्या आमदारार टिका करता, तुमच्या हेच्यार टिका करता, तुमी कशें पळयता? तुमी म्हणटा काम एकी कडेन केलें पण तुमच्या आदल्या आमदाराक तुमचो आमदारच टिका करता न्ही? पळय आतां आमचो आमदार कितें उलयता तेची वे ऑफ लँग्वेज कितें आसा इज टोटली नोन विथ एवरी वन. अख्ख्या गोंयान खबर आसा. खरें म्हणजे ते योग्य ना हे दिसता. तेच तर कम्युनिकेशन हांव तेच सांगता न्ही. कम्युनिकेशन जर बरें आसलेलें जाल्यार सीएमा कडल्यान जर आमच्या मिनिस्ट्री कडल्यान कितें बीजेपीन खूब कितें तरी बरें पेडण्यां जाता आसलें. इट इज अ वे ऑफ कम्युनिकेशन. तेच सांगूंक सोदता. जे ताणें पयलींच्या आमदाराचेर उलयलां हें योग्य न्ही. म्हाका असो तें पटना. राजन दुसरी एक गजाल म्हणटा की भाजपाक खंय तरी भाजप आनी एमडीपीचे जे दोन्ही आसात तांकां खंय तरी एक फटको बसता की तेंचे आदले लिडर आतांचे लिडर अशें तेंच्यात खुपुसा चालू आनी तेंचो फटको खंय तरी बसता आनी तेचो इफेक्ट लोकांनी जाता असो तुमकां दिसना केन्ना? तुमचें म्हणणें मान्य करता हांव. हितून खरोच पण जालां कितें हांव एक लोकल जावन लोकांनी जे साथ हितून बीजेपीचे कार्यकर्ते आसले मुळाचे आनी तशेंच नवीन नवोदित आसले ते जाले. सो एज अ पेडणेकार सगळ्यांक आमकां एकत्र करपाचो प्रयत्न केला आनी आमकांय ते आसा कितें पेडणेकाराचो आवाज खंय तरी पावोवपाचो जेणे करून खंय तरी पेडण्यान आमची उदरगत जातली ही अपेक्षा. राजन बाब, तुमी 2022चे एमजीपीचे कॅन्डिडेट पेडण्या खातीर तशेंच प्रवीण आर्लेकर हे बीजेपीचे आमदार आसा. आयज युती आशिल्ल्या कारणान फुडें 27 जेन्ना सीट शेअरिंग जातलें तेन्ना कशें वयतले तुमी? आमदाराक दितली ती तिकेट काय तुमकां आसतली ती? हे फुडलें हांव आतां काय उलयना. आमी आमचें काम चालू दवरतले. पेडणेकार ठरयतले पेडणेकारांनी कोण उमेदवार आसचो म्हणून ते आपापल्या परीने प्रयत्न. पेडणेकार पार्टी ठरयना न्हू, तूं खंयच्या पार्टीक रावतलो तर मागीर? हांव सध्या मोगोक आसा, मोगोनूच आसा. मोगो मागीर तेंच्या बरोबर रावतलो, काँग्रेसा बरोबर मागीर पळोवया. पेडण्याच्या दोन्ही जागांचेर आसा. तुमी आदी बीजेपीन आशिल्ले मोगो दिल्ले, ते मोगोत आशिल्ले बीजेपीन येयले. सो लोकांनी कोणार विश्वास दवरूंक जाय, मोगोर काय बीजेपीर? ना, लोक दवरतले. लोक आमचे पेडणेकार कित्याक तेंची जी कामां जी अडून उरल्या तांकां ती फुडें व्हरपाक जाय. ताका लागून हे फावटी लोकल कॅन्डिडेटाकूच ते वेटेज दितले हेच्यात निश्चिंत.